चिराग 50वो आवेसूर. सिमाव महायाज्ञिक. ओनियासाचो पूत महायाज्ञिक सिमावान आपल्या जिवितान मंदिराची दृष्टी केली आणि पवित्र स्थान मजबूत बांधली. दुपेट उंचायेच्या वंटीची आणि मंदिराच्या उंच दिगांक ताणे बुन्याद घातली. तो राजवट चलयतना ताणे एक समंदिरा सारकी उदकाची तळी खणली. पोरजेक विनाशांतल्यान वाटावपाच्या हुस्क्यान ताणे शाराच्या भोंवती आक्रमण आडावपा सारकें एक कोट उबारली. पड्ड्यांतल्यान देवस्थानांतलो भायर सरतना तो कितलो अनंतभरीत दिसतालो. सगलो लोक उरपोजीनी ताच्या भोंवती वेतालो. एका कुपांत मोदल्या फांत्यावेल्या नोकेत्रा भाशेन आनी पुनवेच्या चोंद्रिमा सारको भोव वर्त्या देवाच्या मंदिराचेर चकमकतल्या सुर्या भाशेन चकमकीत कुपांचेर परजळटल्या धनुश बाणा सारको. वसंत ऋतूच्या काळावेल्या गुलाबा भाशेन जोरी कोडल्या लिली फुला भाशेन गिमाच्या दिसांतल्या धुपाच्या झाडा खांद्या भाशेन धुपांतल्या उज्या आनी धुपा भाशेन सगळ्या तोरांच्या ठिकाणी रेवडायलोल्या एका व्हडल्या भांगाराच्या आयदोणा भाशेन. एका फळांनी भरलोल्या जैतुनाच्या झाडा भाशेन कुपांनी झेलतोल्या 5व्या 4 सुरुरुका भाशेन जेन्ना तो आपले धोबाज्याचे लांब आंगले आनी सोबीत दागिणे न्हेसतालो तेन्ना तो वेदिशी वेतालो आनी देवस्थानाचो जागो अनुदान भरतालो. जेन्ना स्वता आपूण उबो रावन मुखेली याज्ञिकाच्या हातांतल्यान आपले भेटवणेचो वांटो घेतालो ताचे भाव ताचे भोंवती रावताले तेन्ना ताका माडांनी वेडो घातलोल्या त्या पानांनी भरलोल्या देवदार रुका भाशेन तो दिसतालो. देवाच्यो भेटवण्यो आपल्या हातांनी घेवन आपल्या सगळ्या अनुदान आरोनाचे पूत आख्खेच इस्रायलाचे सोबेमुखार उबे रावताले. आनी जेन्ना तो वेदीचेर मागणें सोंपयतालो उदार मनान आपल्यो भेटवण्यो सोर पदवेदार भोव वर्त्या देवाक भेटयतालो. तेन्ना आरोनाचे पूत बोबो मारताले. आपल्यो दातूंच्यो तुत्तुऱ्यो वाजोवन भोव वर्त्या देवाक याद करतल्या भाशेन व्हडलो आवाज करताले. आनी त्याच वेळार सगलो लोक सांगातान आपापली मुखामोळां दोत्तोरेक तेंकोन साश्टांगी पडटाले आनी आपल्या भोव वर्त्या सोर पदवेदारांक सगळ्यांत उंचल्या देवाक प्रार्थना करताले. आनी गावपी वाखाणणेची गितां गायताले आनी आख्खे मंदीर त्या गावप्यांच्या मधुर आवाजान भरलें. जशें लोकान सर्वेस्परा भोव वर्त्या देवा लागीं प्रार्थना केली आनी ती सोंपोसोर आनी योद्न कोबार जायसोर भोव दयाळा उजीर मागणी केली. मागीर सिमाव सकला देंवलो आनी आपल्या तोंडान तांकां सर्वेस्पराचो आशिर्वाद दिवपाक सगळ्या इस्रायेलितांचे सोबेचेर आपले हात वयर काडले, कित्याक ताचें नांव घेवपाचो फकत ताकाच अधिकार आसलो. सर्वेस्परा भोव वर्त्या देवाचो आशिर्वाद घेवंक तांणी सगळ्यांनी आप
आपली मान बागयली. विणवण्यो आतां सोगट्या सर्वांच्या देवाक वाकणात आनी सगळे कडेन व्हड व्हड वस्तू करता. जल्माथावन तो आमचे दीस वयर काडटा आनी आपले काकुलती प्रमाणे आमचे ठांय वागता. तो आमकां खुशाल काळजान दिवन आमी आनी आदल्या काळार केल्लें तशें हें आमच्या काळार इस्रायलांत शांती वसोशी करूं. ताची दया विस्वाशीपणान आमचे सवें तोगूं आनी आमच्या दिसांनी तो आमचें तारण करूं. आंकड्यांची वोपार. हांव विटेतां तसले 2 देश आसात आनी तिसऱ्याक एक देश म्हणोकूच फावना. ते म्हणल्यार सैरा दोंगरावेले लोक, फिलिस्तेवकार आनी शेकेमांत रावपी मूर्ख लोक. आटापणी. सिराक एलियाजाराच्या पुतान जेजून जानवायेन आनी गिन्यानान ह्या पुस्तकार बरयलां. ताणें आपल्या काळजांतले जानवायेचो पावस हांगा वतयला. हे शिकवणेचेर आपलें चीत दिवंक आपलो वेळ दिता ताचेर देवाचो आशिर्वाद पडूं. आनी जो कोण ही शिकवण आपल्या काळजांत दवरता तो शाणो जातलो. ताच्या प्रमाणे जियेता तो कसल्याय वेळार मजबूत जातलो, कित्याक तो सर्वेस्पराच्या उजवाडान चलतलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.